पापा समर सर्व आम्ही एकटाय झाल्या भक्ती नानी माना उतरते ऐको कामका समर्पण पवी या बलिदाना ये या गाव्या सर एका स्थळ्या उल्लासून त्री एक देवा गीता गाया नानी हर गाविया ताने केल्या सरुकारा मोगाळ भवनांनी भयणीनो देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्ता म्हणून मागता आनी ह्या मिसच्या पवित्र बलिदानाक हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्ता मोगाचो स्वागत म्हणटा. आयच्या मिसच्या बलिदानाची ते सवाय ह्या परी आसात. देवदीन वेरोनिका डियालमेडाच्या आत्म्या बसोत मीस भेटयता शैला डिसोजा वेलंकणी वाडो. तशेंच पिरगज कुटुंबांतल्या सर लोकां खातीर कुटुंबां खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा. त्या लागून हर एका कुटुंबा खातीर कुटुंबांतल्या स सन्यां खातीर विशेश तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळेंत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्तजी करपा देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाचे न्हू एक काळजाची आनी एक मोगाची जावन सोम्याच्या वेदी भोवरी बलिदान भेटोवंक सांगता जमल्या. आयची देव स्तुती जीव दतर जावन आसल्या देवते जिवीताची भक्ती सोदूंक आपोवणे दिता. आज पवित्र सभा लायक भवर्थांचो आयतर संभ्रमता प्रस्तुत पवित्र सभेंत लायक आनी सोम्याच्या मिसावांत उर्बेन वांटो घेवंक उलो दिता. ह्या दिसांनी जायते लायक भवर्थ विविध रितीन सुम्याचे मिसाव करून आसत. तांचे पसत आमी मागोया. आमी सर्वांनी सुम्याच्या मिसावांत विविध रितीन भाग घेवन मुखेलपण घेवंक गरज आसले करपा ह्या मिसा वेळार मागोया. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भवन आनी भयणीनो सद्या काळाच्या 13व्या आयतराच्या देवस्तुतेक आमी सांगत आसा. प्रस्तावनांत संदेश आमी आयकलो आसता. दणयां देवाक जिवीताच्या दाताराक आमी अर्घां दिवया. तसो उपकार आटोवी आमकां हर एकल्याक जीव दिला जिवीत दिलां बरी भलायकी बरेपण दिलां आत्मीक जिवितांत तो आमकां सदांच पोसता. ह्या खातीर ताका अर्घां दिताना आमचें कुडीचें जिवीत तशेंच आत्मीक जिवीत हें दोनी जोगासने सांबाळूंक जाय आसली कुरपा ह्या मिसच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वता आसतना आमी हर एकली ना फावो अस्कत पातकी म्हणल्यार आमी वळखून घेवया. आमच्या आमच्या उणेपणाची दुग्धन एक गडीभर देवा कडेन एकामेका लागीं बक्षांनी मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदा देवाक अनुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोनाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. ओ म्हजो आप्रान ओ म्हजो आप्रान ओ म्हजो भोवड आप्रान ते बसून बगेवन सदांच हांव कामरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां अनुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागी विनती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविता पाव. Sumiya ka kruta
महिमादेवा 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 ओ सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गी चाराया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वा करता सोम्य जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करता आमचे काकृत तू बापाच्या उजव्या कोसा आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उस वाडाचीं भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयल्याय खोटेपणाच्या काळोखान आमकां बुडोवंक दिनाका बघा तुज्या सतच्या उस वाडान सदां जियेशीं कर आमच्या सुमिया तुज्या पता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आणि राजवर सलयता सस्नाच्या सस्ना जाणवायाच्या पुस्तकांतले वाचप कित्याक देवान मरण रसूंक ना जिव्यांचो नाच ताका प्रसन्न करिना अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली ताचे थंय नासाचें वीक ना पृथ्वेर यमकोणाची पदवी चलना कित्याक प्रमाणीकपण केदींच मरना कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्या सैमासो सरक्यासो रुपासो ताका रचलो पूण देवसराच्या मसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे आदीन आशिल्ल्या सक्टांक तसो अनुभव मेळटा देवाचें उतर हें तुका वाकंता सर्वेश्वरा कित्याक तुवें आमकां निवारले हांव तुका वाकंता सर्वेश्वरा कित्याक तुवें म्हाका निवारलो म्हज्या दुस्मनांव म्हजेशी उलासूंक सोडले नाय सर्वेश्वरा तुवें म्हजो आत्मो पातळांतलो वाटयलोय कोंडा वसून सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलोय आमी तुका वाकंता सर्वेश्वरा कित्याक तुवें आमकां निवारली सर्वेश्वराच्या भक्तानो ताची कीर्त गाया ताच्या पवित्र नांवां
अर्गा दिवन हरसिया तासोरा कडये नेवता पूण ताची दया जीणभर पाळता सगळी राजदरी दुकानी काढून पडली तरी पांत्यार काळजांत उरला हू देऊन येता आम्ही तुका वाकंता सर्वेश्वरा कित्या तुवे आमकां निवारली आम्ही तुका वाकंता सर्वेश्वरा कित्या तुवे आमकां निवारली सां पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो सर्व संगतींनी जशी तुम्ही पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आम्ही तुमकां शिकयल्या माया मोगान तशेंच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुम्ही पयली जाया आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणान तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळो झालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी हेरांच्या गरजांक पावोन तुमी कश्टांत पड जाय म्हण हांव म्हणना बगार सक्तांनी एक सारकें जिवचें बरें म्हण म्हणटा तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांक पावतली असलें समानपण तुमचे मदें वाडोवं पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा सड पुंजयल्ल्या लागीं सडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्या कांयच उणें जावंक ना देवाचें उतर हें देवाचें उडपकार हालेलुया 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 आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत सुवार्थ मारी पाद उजवाडाक हाडलें Hallelujah, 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 Hallelujah. Sarvespo tumche sove aso, tumche sove aso. Marka parmane Jesu Christ ji shubhavartha. Mahima tuka somya. जेजू परत्यान माच्युआ सोडून सरोवराचे पेले तडे उतरलेल्या वेळार ओडेक लोकां जमो ताचे बोवारी एकठांय जालो तो सरोवराच्या तडीर आसतना सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्या पैकी एकलो जाहीर नांवाचो थंयसर आयलो जेजूक पळयतास तो ताच्या पांयांक पडलो आनी हे परी परातून म्हणालो म्हजी धूव मोरणाच्या तणीर पावल्या तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर तशें ती बरी जातली आनी वाचतली जेजू ताच्या सांगाता बायसन गेलो लोकांचो व्हड जमो ताच्या पाटल्यान वेतलो आनी ताका अडसयतलो 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टातली एक स्त्री आसली सबार वैजाच्या हातान पडून ती कश्टाल्ली आनी आपलें आसलें सगळें तिणें वखदाक करसिल्लें तरी कांय पुनी बरेपण जोडच्या बदलाक तिची पिडा सडच करून घेतली तिणें तिणें जेजू विशयान आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगोवन ताच्या पाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें तक्षणच तिची रक्ताची जर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें तेदवान जेजू आपणा भितरली सखत भायर गेली म्हूण समजालो आनी लोकां कुशीन पाटी परतो न्हू म्हज्या आंग वस्त्राक कोणे आत लायलो म्हणून विचारी लागलो सिसांनी जाप दिवन म्हळें लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणे आत लायलो म्हूण तूं विचारताय पूण जेजू आपणाक कोणे आत लायलो म्हूण सदूंक एने तेणें पळयतलो
ते दुवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयांक सरपडली आनी सगळें सत आसा तशें सकाळ सांगा लागली. तवळ जेजू तिका म्हणालो, दुवे तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वस आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तो अशें उलोवनासतनांत सिनेगोग अधिकाऱ्याच्या घरांत हांव जन येवंक सांगी लागलो, तुजे दुवेन प्राण केलो आनीक मिस्त्रीक दोसचें कित्या? पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत म्हणल्यार मात्र सई. उपरांत पेद्रो जाकोब आनी तसो भाव जुवांव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाय की आपणा सांगात येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसर येवन पावतना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हे रडणे? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. हे आयकून ते ताका हांसोंक लागले, पूण ताणें तांकां सकडांक भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायंक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदायलेल्या कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरन तिका तो म्हणालो, थलिता खूम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हूण अर्थ. तक्षणान ती उठली आनी चलोंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेली सगळीं भोवसड विजमेज जाली, पूण कोणाकच ही खबर कळनाय म्हणून ताणें तांकां खडक ताके दिली. उपरांत चलयेक खावूंक दिजय म्हूण ताणें तांकां सांगलें. देवाचे उतार हे वगळी तुका ख्रिस्त. जेसू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आजकाल खंय गेल्यारी आमकां आयकूंक मेळचें एकच पिडा पिडा आनी पिडा. विविध तरेच्या मारेकार पिडेक ओळख लागून लोक कश्टोवचे ह्या दिसांनी आमी पळोवनंत आसा. आमी पयलें चिंतले हांव ताप जराल तरान येता, सकडांक ताप येता म्हणून. पूण ह्या दिसांनी आमी पळोवच्या प्रकार ताप उणें जाला, पूण तापाचे की चड हार्ट एटॅक जावन मरचे आनी ताज्या उपरांत कॅन्सराची पिडा मारेकार पिडा ही आज कितल्या की जाणांक आसून वळवळचें हें आमकां पळोवंक आयकूंक मेळटा. मगजून हें पुरो पळयत आसतना आमी आमकां तर विचारलें जाल्यार ह्या दिसांनी पिडा कित्याक सडल्यात, कित्याक मनीत पिडेंत कश्टोन आसा? आनी हाका एक जवाब आमीच दिवचें जाल्यार आज आमी खावचें खाण विकाळ, आमी सेवचें वारें तें विकाळ, आमी जियेवचें जिवीत तें विकाळ मोगाचें न्हू. आनी हाका लागून आज आमचेंत जिवीत आमी पिड्ड्यार करून गेलां म्हळ्यार कांय सूख जावचें ना. हाजे पयले वासाप गानान पुस्तकांतलें आमी आयकल्लें, आमकां हांगासर समजोवंक प्रयत्न करता देवान कित्याक हो संवसार रचलो. देवान रचल्लें देवाक हर एक बरें दिसलें आनी ताणें ह्या सृश्टेचो कुरव जावन मनशाक आपणाच्या सरक्याचो स्वरुपाय साकून रचलो. न्हय केवल संवसाराच्या तात्कालीक जिविता खातीर, शाश्वीत जिविता खातीर. त्या लागून मनशान ह्या संवसारांत संतोश भरीत आसाचे आनी ताज्या उपरांत मेल्या उपरांत सरकार देवाच्या घरांत देवाच्या राजांत संतोश भरीत जियेचे म्हणली देवाची आशा, देवाची मांडावळ. आनी त्या लागून देवान इतलो सोबीत हो संवसार रचलो आनी हो संवसार रचून मनशाच्या तबेन देवान दिल्लें आनी मनशाक देवान एक जबाबदारी दिली मोगाचे न्हू. ह्या सृश्टेची जतन करूंक, ह्या सृश्टेंत वावर करून आपणाचो दिसपोरतो ग्रास जोडून आपणाचें जिवीत बांदून हाडूंक. पूण मोगाचे न्हू वर्सां पाशार जाताना मनशाचें स्वार्थपण सोडून आयलें, देवान रचली सृश्टी नापायस जावन आयली आनी मनशांनी बांदल्ली कृतक बिल्डिंगां आनी कितें उबारून आयली मोगाचे न्हू. आनी हाका लागून आज वारें विकाळ जालां, शेवचें खाण विकाळ जालां, आमी जियेवची परिस्थिती ती विकाळ जाल्या मोगाचे न्हू. आनी हाका लागून आज कोण कश्टाता?
आमींत मनशां आमी कश्टांत हांव मोगाचें न्हू, आमचें जिवीत कश्टांचें जालां. त्या देखून आज परत हें पयलें वासाप देवाचें योजन, देवाचें मांडावळ, हें सगळें रचतना कितें जावन आसलें तें आमच्या उगडासा काडटा. आनी प्रत्येक जावन मनशान ह्या संवसारांत जियेतना बऱ्या भलायकेन आसा जाय, संतोशान आसा जाय म्हणलें देवाचें योजन परत आमच्या उगडासा काडटा. आनी त्या दिशेन आमी कितें करियेत, कितें करूंक साध्य आसा आमकां चिंतूंक आपयता. आमी ह्या दिसांनी आनी थोड्या दिसांनी वनमहोत्सव आचरण करता, रूख झाड आमी लायता आनी ताचे उपरांत आनी कितें आमी करता, कित्याक आमचें जिवीत बरें जायचें, भलायकेचें जिवीत जायचें ह्या संवसारांत. आनी हें पुरो आमकां गरज आसा. कृतज्ञतरान आमी आमी आसा करचें, तें दिसपरतें खाण आमचें जाय जाय म्हणलें हें आमकां आज समजूंक प्रयत्न करता. त्या दिशेन आमकां मेटां काडूंक हें वासाप आयचे दिसा आमकां उलो दिता मोगाचें न्हू. आनी हांवें सांगलें मनशाच्या स्वार्था खातीर ही सृश्टी नपायच जावन आयली आनी मनशाचें जिवीत पातकाक लागून पिर्द्यार जालें. मनीस एकामेकान कुडींत कश्टातलो आनी एका कुतीन अत्मीक थरांनी मनशाचें जिवीत कश्टाचें जालें, मरण ह्या संवसाराक आयलें मोगाचें न्हू. आनी ह्या घडये देव ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धरता. जुवां सुवां जेल आदेथीन वाक्य 16 आमी वाचलें जाल्यार हो सगळो मिस्तेर आमकां विवरण दिता. कितें म्हणटा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलें आमकां जिवी दिवच्या खातीर. मोगाचें न्हू, जे देवान दिल्लें आमी ओगडायिल्लें परत तें जिवीत दिवच्या खातीर देवान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलें मोगाचें न्हू. आमकां नाश करूंक न्हय, आमकां शिक्षा दिवंक न्हय, बगार आमकां जिवीत दिवंक, सस्नीक जिवीत दिवच्या खातीर. आनी ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू जुवां सुवांजेल आदेदा वाक्य 10 कितें म्हणटा, हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवं. ह्या संवसाराचें जिवीत, ह्या संवसारा उपरांतलें जिवीत दिवंक हांव आयलां म्हणून जेजून आमकां स्वस्थ केलें मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून जेजू कितें करूंक गेलो, सकडांक कुडीची भलायकी दित, हरी एकल्याक पिडेशिडेंतले गूण करीत, हरी एकल्याक बरें करीत तो मुखार गेलो मोगाचें न्हू. आनी तितलें मात्र न्हय, आत्मीक जिवीत दिवच्या खातीर तो वावुरलो, देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करूंक वावुरलो. आनी शेकी निमाने ताचीच कूड ताणें बेसां केली त्या कुर्साचेर आनी ताचें मांस आत्मीक खाण जावन आमकां दिलें, ताचें रगत आत्मीक पिवन जावन आमकां दिलें. आमी सर्गाक वचोंक आसा, सस्नीक जिविताक आमी वचोंक आसा. त्या सुमियान तयार केल्ल्या सर्गीच्या जेवणाक आमी बसा जाय म्हणलें हें ताची आशा जावन आसली. आनी त्या देखून आमकां आत्मीक गटाय दिवच्या खातीर ताचेंच मांस आनी ताचेंच रगत आमचे खातीर ताणें वारयलें मोगाचें न्हू. आयचें दुसरें वासाप आमी आयकल्लें सांबावलान कोरिनगरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें. आमकां हो मिस्तेर समजोवंक प्रयत्न करता, तो ग्रेस्त जावन आसलो, कित्याक देव आनी देवाच्या राजान तो आसलो. तें सांडलें संवसाराक आयलो, मनीस जालो, खालतो जालो, गुलाम जालो आनी आमचे खातीर जी येयलो मोगाचें न्हू. आनी हरी एकल्याक बरें करीत तो गेलो आनी ताणें दिलें आमकां केवल ह्या संवसाराचें जिवीत न्हय परत सर्गींचें जिवीत. मोरना मारी पात होगडावन घेतल्लें शाश्वीत सर्गींचें जिवीत जोन दिलें मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून जेजू परत आमकां भलायकी दिवच्या खातीर, बरें करचे खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हणलें हें वासाप आमकां समजयता. आनी आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घाली जाल्यार आज आयच्या वांजेलांत दोन आज्या पांगडल्लीं आमकां पळोवंक मेळटा. तुळूंत आमी थोडे पटी म्हणटा नाटक दवलाय नाटकां म्हणून. आतां जेजू एक नाटकां खेळोंक बायसरलो, म्हळ्यार एकल्याक एका चलयेक गूण करूंक बायसरलो. आतां थंय वेता आसतना वाटेर आनी एक आजाप घडलें, हें घडलें भावार्थाक लागून म्हणलें. आज आमकां समजता जायर सिनेगोगाचो अधिकाऱ्या पैकी एकलो, ताची धूव मोरणाच्या तनीर आसली, जेजूक
सोदून आयो कित्याक जेजू भलायकी दिता, जेजू जिवी दिता, आनी ताका म्हज्या घरा आपोवयलें जाल्यार म्हजें दुवांतेलें मरचें ना म्हणून आपोवन व्हरूंक आयिल्लो. आनी जेजूक सांगता ये म्हज्या दुयेक आपोड बरें कर. आनी जेजू ताक्षण भायर सरलो. आनी भायर सरन वेता आसतना हांगा आनी एक स्त्री 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कोसतोन जी कितें म्हणटा, फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली, फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली. आनी तेत्त घडये तिच्या थंय भलायकी वाडली, तिची रक्ताची ती जर वालची रावली, आनी तिका कुडीची भलायकी लाभली मोगाच्यानो. आनी जेजू गुवलो कोणें म्हाका आपोडलें, सकड आसोंक लागलें. आनी प्रत्येक जावन ताची सीस इतलो लोक आसलो आंगार पडतलो. आनी जेजू इसारता कोणें तुका आपोडलें म्हणून. आनी देखून सकड आसतना जेजू सोदूंक लागलो कोणें म्हाका बावरतना आपोडलें, सकड आनी कुडी ना पडलें जावंक बरो, पूण त्या स्त्रियेन बावरतान जेजूक आपोडलें. आनी वांजेल आमकां सांगना गी तिणें कितें म्हळें, फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव गूण जातली. आनी वांजेल तिणें आपोडलें म्हूण सांगना, वांजेल तिणें आपोडलें म्हूण सांगना, तिणें बावरतान जेजूक आपोडलें, उरलें आनी बरो कुडीन आपोडलें जावंक बरो. आनी जेजू सोदूंक लागलो, ती मुखार आयली, कितें घडलें सांगलें, आनी तिका भलायकी लाभली मोगाच्यान. आनी जेजू गेलो, ताज्या उपरांत त्या चलयेक मेल्ल्यांतलो जीवन केलो. आनी आपणाक मोरणाचेर पदवी आसा, मोरान नाश करूंक आपूण सक्ता म्हणलें जेजून दाखोवन दिलें मोगाच्यान. आज कितेंय जावं, हीं दोनी आजापां आज आमी नियाळ करतना मोगाच्यान जेजू जावन आसा. आमच्या संवसारी कुडीचो वैज, अत्मीक वैज, भलायकी दिता तसलो वैज म्हणलें हें वासाप आमचे लागीं आमकां समजूंक प्रयत्न करता. त्या देखून आमी हांगासर पळयता, हांव अर्येक पटी नव्या वेळार आनी मस्त पटी तुमचे कडेन सभाजनांनी सांगलां जावंक बरो, विविध पिडेंतले कश्ट दिले आनी म्हजे खातीर मागा, म्हज्या पिडेस्त जाल्यार आवय बापाय खातीर मागा, म्हज्या पिडेस्त जाल्यार दुये खातीर पुता खातीर मागा. मस्तू जाणांनी इस्तारला जावंक बरो, कित्याक ती आमच्या लागीं मागोंक सांगूंक येतात. इवन आ क्रिस्तांव भाव भयणी हांगासर येतात आमचे कडेन सांगतात, म्हज्या पुता खातीर म्हज्या दुये खातीर मागा. म्हाका एक उडास येता, बेंगळूर थावन एक आ क्रिस्तांव स्त्रियेन म्हाका एक फावटी कॉल केल्लें आनी ती म्हणाली फोनार, म्हजी दू कठीण वळू वलता, मस्त ऑपरेशनां जालीं कठीण तिजी पिडा, तिजे खातीर मागा. तुमचो देव बरायकी दिता, आपोडता, गूण करता म्हण हांवें आयकलां, तेन्ना तुमच्या देवा कडेन मागा, म्हज्या दुयेक भलायकी दिवच्या खातीर म्हणाली मोगाच्यान. हें सत आमचो जेजू कुडीची भलायकी दिता, अत्मीक गटाय आमकां दिता, आनी आमकां अत्मीक सासनीक जिवीत शाश्वीत जिवीत जोन दिता मोगाच्यान. तर आज ह्या देवाच्या उतरासो आमी नियाळ करताना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पयिल्लें आमचो जेजू क्रिस्त आमचो दैवीक, दैवीक आनी दैवीक कुडीचो आनी आत्म्याचो वैज म्हणलें, हें सत आमी मानून घेवया मोगाच्यान. दुसरें त्या जेजूचेर आमची पात्येनी आमचो भावार्थ घट करया. त्या रक्तस्रावाच्या पिडेन कळ वळवळच्या त्या स्त्रिये बरी फकत आंग वस्तूर आपली जाल्यार गूण जातली, आमी त्या दिशेन चिंतूंक वावर करूंक आमी प्रयत्न करया. म्हाका आमचो भावार्थ घट करया, थीर करया. आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना हे आमी ओळखून घेवया मोगाच्यान. आनी हर एक पटी आमचे खातीर कोण आमच्या लागीं मागोंक सांगता तांचे खातीर भावार्थान पातयेनीन आमी मागया, मागल्ले आमकां मेळटा म्हणल्यार बरवशान आमी मागया मोगाच्यान. तिसरें आमची जबाबदारी आयचे दुसरे वासाप आमकां समजूंक घेवन प्रयत्न करता. देवान आमकां भलायकी दिल्या वा आनी कितें इल्लें बरेंपण दिलां आमचे खातीर मात्र न्हय, कोण इल्लें भलायकी बिगडलेली आसात, कोण इल्लें कश्टांत आसात, तांकांय आमी आदार दिवंक आसा, तांचे थंय आमी इल्लें उदार म्हूण दाखोवंक आसा, तांकांय आमी इल्लें पावोवंक आसा मोगाचें न्हू, तांचीं दुखां पुसूंक आसात म्हणलें आमकां समजता. त्या देखून प्रत्येक जावन पिडे शिडेन ओल्ड वलतल्या खातीर मागया, तांची भेट करया. आनी तांकां कितेंय आर्थीक वा कितेंय कुमोक गरज आसा जाल्यार थोड्या मापान दिवन थोडी सवकासाय तांच्या जिवितांत लाभोवंक, तांकां थोडें समाधान तांच्या जिवितांत मेळच्या खातीर त्या दिशेन आमी वावर करया. आनी तिस्स करपा ह्या मिसच्या बलिदान वेळार त्या सोमिया थावन आमी मागून घेवया, जोन घेवया. आमीन. उबी रवया, आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सत्मंता सर पदवेदार बापतो सर्गानी पितेमेसो दिसता आनी ना दिसता सर वस्तूंचो रचनार आनी एका सुमया जेजो क्रिस्ता सत्मंता
देवासो एकलो स्फूर्तो सर्वकाळानी बापाता जन्मला देवता देव उजोडाता उजवाड कर्या देवता उजळ कर देव तो देवता जन्मला तकार सुना बापाच्या सैंबासो तजेवरी सर्वस्तो केल्या आमा मनशा बसत आणि आमचे सोडोवणे बसत सरकार तावन तो देवलो आणि पवित्रात्म्यावरी आमकां आमरेचे उदारीत आणि कूड घेतली आणि तो मनीस झालो आणि आमचे बसत पोंच फुल्या तका तका कुसार मारलो ताणें कश्ट मारां सोंसले आणि तका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुना जिवान जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे निमेल्यांचे मनशेवरी वैभवान तो परतून येतलो आणि त्याचे राजवडकेक शेवट आसना आणि पवित्रात्म्या सत्मंता ईश्वर आणि जीवदाता तो बापा आणि पुता तो निप जाला बापा आणि पुता बराबर तगाई समज सरको नमस्कार आणि मई माफवो प्रभा देवरवीन थो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आणि धर्मदावरी स्थापलेले सभे सत्मंता पातकांच्या बक्षणे खाती एक पवीत ज्ञान आसा म्हणून मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुन्हा जीवनपणा आणि सस्नच्या जिवेता विश्वसून रावता आमी मोगाळ भवन आणि बहिणीनो जेजू आमचो दैक आणि दैवीक वयस तर आमच्या या संवसारी पैना वेळार आमच्या कुडीक कितें गज आसा भलायकी ते आणि आत्मीक गटाय कितें गज आसा आता ह्या बवर्थाच्या प्रार्थना रुपार आमच्या सर्गीच्या बापा तावन मागून घेवया मोगाळ बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी भावार्थी लोकांक सस्नीक जिवितांक वर पावच्या पावलांनी चलून वरच्याक आधार लाभे म्हणून मागता जवाब बापा आमचे प्रार्थन आयक बापा आमचे प्रार्थन आयक आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपणास स्वार्थ सांडून सर्व लोकांक बरे करूंक सर्वांचो जीव मोलादीक ते सत परगट करूंक आधार लाभे म्हणून मागता बापा आमचे प्रार्थन आयक आमच्या योजनांक जिवितांत बरी आणि खरी विसवण करच्याक तुझ्या पवित्रात्म्याच्या देण्यांनी बर म्हण मागता बापा आमचे प्रार्थन आयक समेस्त लायक भवार्थ्यांनी तुमच्या तुझ्या पुताच्या मिसावांक उर्बेन बाग्यमच्याक आणि आपणाक दिल्ली जबाबदारी विंसाव स्मिरितान फुडे वरच्याक तुझी कृपा दी म्हण मागता बापा आमचे प्रार्थन आयक समेस्त फिडेस्तांनी देवीक स्पर्शाचो अनुभव दी ताजी पिडा ससूंक बळ दी ताजी साखरी करतल्यांक आशीर्वादीत कर म्हूण मागता बापा आमचे प्रार्थन आयक हें क्रिस्ताच्या मेजा भावरी एकवट जाल्ल्या सर्वांनी बरेपण प्रसारूंक जीव वटांचे सांस्कृतीक व्यंग मारूंक आणि शेकी एक दीस सस्नीक जिवीत जोडूंक आधार लाभे म्हूण मागता बापा आमचे प्रार्थन आयक एक गडी भर दोळे दामपिया आमकां कितें वैयक्तीक तरान मागूंक आसा त्या गरजां खातीर आमी मागया कोणे आमचे लागीं मागूंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया विशेश तरान आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या वळखीच्या आमचे कडेन मागूंक सांगल्या त्या पिडेस्त भावंडांचो आज विशेश तरान आमी उडास काडया तांच्या भलायके खातीर आमी मागया सुमियांना आपोवन गुण करचे खातीर तो दैवीक वयस दैवीक वयस त्या सुमया कडेन आमी पातयेनीन भावार्थान एक गडी भर आमी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा मनशाच्या मोगा खातीर तुज्या पुताक संवसारा धाडलोय तुज्या पुता मारी पाद आमकां जिवी तुवें दिलें न्हय केवल संवसारी बगार सासनीक जिवी तुवें दिलां ह्या वर्त्या देण्या खातीर आज आमी तुका अर्घां दिताना संवसाराच्या पैना वेळार आमची जबाबदारी समजून आमच्या कुडीची भलायकी आमी सांबाळून आत्मीक थरान वाडोवन सर्गी त्या शेवटा पावंक आमकां कृपा दी आज आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे आमकां हर एकल्याक कितें गज आसा तें निरंतरी तूं लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन पांचको 108C31 तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हर सीता विसना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता संतोष भरी काळजांनी काणी कांदिता
उल्लास भरी गीता गोपन देता घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंद येन तुगे तिचे सोवे आमकां तुगे घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंद येन तुगे तिचे सोवे आमकां तुगे मुझ्या मोगाल भावन आनी भयणीनो मुझे आनी तुमचें हें बलिदान सर्प द्वेदा देवा बापा मानता तसलें जावं दी म्हणून मागान प्रार्थुया देवा तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोल दिताय देखून ह्या संस्कारा पावत असली जावं आमच्या भक्तीची सेवा या मी मागता हूँ तुझा पुत्र जेसुचे नामी सवे स्वो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजावो भारोया आमी सर्वेश्वरात उभारता सर्वे बराक आमच्या देवा दिन वासयामी करो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्प द्वेदरानी ससनाच्या देवा सरकाळी आणि सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान आमकां ताणें जल्म दिलो जिवीत नवे आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पात घातलीं आपल्या पुना जिवनपणां जिखले आमा समेस्तांक जिवी ससनाचे आपल्या महिमे वंशक प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां धारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या दुता भक्तांनी सांगता निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा करोस तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजो क्रिस्तजी कोड आनी रगन आपलेच कुशेन कश्ट मरां सोसूंक वेचा दी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काळस घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांग दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आणि सासणी करारचे एरगन पदकाचे बोक्साने मेळच्या तुमचे बसो आणि सुमेस्त मनशां बसो ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करान भवर्त सोगुन परगचो या जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान ये तोलो बापा जेजू चा मोन्ना स्वानी पुना जुवान बना स्वामी भक्ति बनी विडास करता आणि वो जीवित सोवंडानी सोडणीचे खास तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिनवस्ता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवन तेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बगियन बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुन्हा जीवन पुनसो बरू असं धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर एक घडी आमचे दोळे दामपिया आमच्या आमच्या कुटुंबातांव देवदीन जाले आमच्या मोगाचेसो कुटुंबादारांस आमी उडास काडया तांच्या आत्मिया शांती आमी मागिया तांकां आनी तुज्या इश्टगदी ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मोरये देवाच्या माये सांगता बगियेवन झुजय ती सोपती बगियेवन दम दुता सां पेद्रो सां पावल आनी सगळ्या दुतां भक्तां बराबर सां झू दुतात देवा बराबर सस्नाच्या सुकानम गांवांत होती आनी तां सांगता तुजी माई मागोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वे धार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन जेसून बापा उकुलो मारूं बापा लागी मागोंक शिकयला मागले मेलता म्हणलो बरो सो पातयेनी आमकां दिला तर तेस बावर्तान पातयेनी आमची सर मागणी ते सवां परत उबान सांगता आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमचे कडेन मागोंक विसरलेल्या हर एकल्या खातीर बापा कडेन आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नाम पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सर्गां जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदी सर पातकनले सुटय आनी सर आकनांतले विघ्नांतले वायटांतले पिडेशिडेंतले आनी सर तरेच्या अवगडांतले आमकां हर एकल्या की तूं वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें जादम दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर तजे देश घाल आनी तुजे खुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एक वडान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो सुमेची शांती एकामेकांक वांचून घेवया
देवाची श्री सुंदरची पाप करतले आमची खापत कर देवाची श्री सुंदरची पाप करतले आमची खापत कर देवाची श्री सुंदरची पाप करतले आमका शांती दी. पळयात वो जीस ई देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती वस्सो आमचं दैहीक आणि दैवीक वैज आमकां बरेपण दिवचो. आमचो भावार्थ पात्यांनी ताचेर घट करूंक आपोवणें दिता. तर ह्या येसुसुमियाच्या जीवनाक आज आमकां आपोवणें मेळ्ळां. आमी स सुभागी सुमियां थंय म्हणजे तरी येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ये मुझा काळजा ये मुझा काळजा येशू सर्वोंदारा ये मुझा काळजा तानी भीड़ा तैसर कर येशू सर्वोंदारा ये मुझा काळजा ये मुझा काळजा येशू सर्वोंदारा ये मुझा काळजा तानी भीड थंयसर कर येशू सर्वोंदारा सोम्या मुझा मोगा तुझो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवका शेता हांव तुका सेवकलालेता ये तूं काळजान मुझा ये मुझा काळजा ये मुझा काळजा येशू सर्वोंदारा ये मुझा काळजा तानी भीड थंयसर कर येशू सर्वोंदारा प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा येशूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आणि जवान तुझ्या जीवन आमकां बरो ये परी सदां तुका मोगान एकवटून सस्नाक बालता तसलो फळ आमी काड हो या आमी मागता हांव ख्रिस्त आमच्या सुमियावर वी सर आमी उबे रव्या. सर्वस्व तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो आणि सर्प द्वेदा देव बा आणि पुत आणि पवित्रात्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर वतो. वसून यार ख्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडता. पानसंको 217 F2 वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरिता घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाया मागता वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरिता घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाया मागता तूस मुझो दिरादा तूस मुझो सांभाळणा तूस मुझो बोडास्रो तूस मुझो भरवसो वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरिट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाया मागता वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरिट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाया मागता
मोगाळ पुता सोवे औकवार मोरी आशीर्वादी आमका भगवान कृष्णाचे कुरुवे निरंका आमचे देवा आमचे स्मरणते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.